Opposition to casinos is brewing within the ruling BJP, with San Andre MLA Vishnu Wag coming out openly against the casinos, saying casinos are not meant for Goa. The ideal place for casinos is the deep sea, and shifting of casinos is not a permanent solution. Earlier, Kalangut MLA Michael Lobo also said that shifting of casinos is not feasible without creating infrastructure, which will take at least 4 years. Speaking to media, Wag declared that the previous government has done a big mistake by permitting casinos into the river Mandovi. He was speaking on the decision of the government to shift the casinos to any of the 4 alternative locations identified for relocating the offshore casinos. कॅझिनो बंद करचे अशें कोणें म्हणूना, फक्त कॅझिनो मांडोवींतल्यान हालयात ही मागणी आहा. म्हजें स्पश्ट मत अशें आसा की कॅझिनोची जागा ही मांडवी न्ही तर न्हीच, पण जुवारी न्ही आनी गोंयची खंयचीच खाडी किंवा नदी न्ही. इट कॅनॉट बी अ प्लेस फॉर कॅझिनो. कॅझिनोची जागा आसा ती डीप सी, ऑफशोर. खोल दर्यांत तांणी वचून रावपा जाय. थंय तांणी एंकर करून थंय तळ ठोकून तांणी थंय कॅझिनो चलोवपा जाय. कॅझिनो खरें म्हणजे पडजी हाडप हीच मुळात मोठी चूक आशिल्ली. आनी आतां ते दुसरे कडेन खंय तरी अंजुणा, कायसुवा, आग्वाद, आक्षे, शिरदोना व्हरपाच्यो गोश्टी उलोवप ही ताच्याहून व्हडली चूक. दे शूड गो डायरेक्टली रायट डीप इन टू द सी. देर इज नो ऑप्शन फॉर कॅझिनोज. सर, जेन्ना काँग्रेस गव्हर्नमेंट आशिल्लें तेन्ना बीजेपी ऑपोजिशनान आशिल्ली आनी बीजेपी तेन्ना खूब म्हणजे विरोधान उलयताली की काँग्रेसीन तांकां खूब सपोर्ट केला आनी आयज तेच बीजेपी गव्हर्नमेंट दोळे झाप करता. सो तुमकां अशें दिसना की हाका बीजेपीचो सपोर्ट आसतलो? ना, बीजेपी गव्हर्नमेंट डोळे जाप खंय करता. आज मुख्यमंत्र्यान पयलींच सांगलें की 2015च्या नंतर एकूय कॅझिनो मांडवी उरचो ना. ताच्या पयलीं माननीय पयलींचे मुख्यमंत्री आशिल्ले मनोहर पर्रीकर तांणी तर सगळें म्हणलें 1-2 वर्सां पूण तांकां रावपा दितलो, मागीर दिवचो ना. तर 2015 मेरेनचो जर टायम लिमीट आहा जाल्यार आमी कित्याक हें करपाक जाय? 2015 मेरेन वतले कॅझिनोचे धरुया.